भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या. ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वोत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. उद्धार म्हणटा सकाळीच्या वेळा जुवां प्रमाणे शुभवार्तान 22:12 ओल्ड 40 जॉन चॅप्टर 12 वर्स 46. मोगाचेनु दिसायसो जण एकल्यांचो आशीर्वाद असो बेसांव असो कृपेचो जावं दी. आम्हा सर्वांक सर्गेचो बाप जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आशीर्वादीत करूं दी. तुमच्या जिवितान आजूची अनवारा इराराय अस्कतकाय बेसाराय सगळी नाजराय जेजू क्रिस्ताच्या नांवान ती तुमकां सोडून वचूं दी. आनी सर्गेची बेसांवां आनी आशीर्वादां तुमचे देवून येवं दी. आज आमची सगळी अस्कतकाय जेजूच्या अमोलीक रक्तान तो नितळ जावन आयचो दीस जावं दी एक बेसांवाचो एक कृपेचो ताच्या कुर्साच्या सावळ्यांत आसल्या आम्हा सर्वांक एक दैवीक सक्तीन भरलेलो आयचो दीस तो सर्गीचो बाप जेजू क्रिस्ता मुखांतर आमकां जण एकल्यांक फावो करून दी. म्हणून हो सकाळचो वेळ दीस सोम्याची नदर लावन आमी आराम करता आसतना उतार अशें आमकां म्हणटा. जॉन 12:46 हांव ह्या संवसाराक एक उजवाड कसो आयला. फस्ट पावंडो हांव ह्या संवसाराक एक उजवाड कसो आयला. 3 पटी म्हणया हांव ह्या संवसाराक एक उजवाड कसो आयला. परतून हांव ह्या संवसाराक एक उजवाड कसो आयला. परत हांव ह्या संवसाराक एक उजवाड कसो आयला. आता म्हणटा देखून म्हाका सतमंतलो काळो कान उरचो ना. 3 पटी म्हणया देखून म्हाका सतमंतलो काळो कान उरचो ना. देखून म्हाका सतमंतलो काळो कान उरचो ना. देखून म्हाका सतमंतलो काळो कान उरचो ना. कित्याक सकाळच्या वेळा हांवें 3 पटी उसारले उतार म्हणला रे हांव गांवठण त्या सुवातेर शनिवाराच्या दिसा 1 डे कन्वेन्शन गांवठाण कोल्हापूर मेरिकल क्रॉस म्हणल्या सुवातेर हांव कन्वेन्शनाक गेल्लो. हांवें टीम म्हणजे मग न्हू त्या सुवातेर एक भाव मेळ्ळो
आनी ताची आवय सांगता आनी आवय म्हणा लागली की हांव जस्ट 1 मिनट मेळटा आसा एक टेस्टमनी दिवं आनी जाल्यार कितें ताका ती म्हणा लागली की ब्रदर हो म्हजो पूत हाका उलयतना चुकताली उतरां हॅम्बरींग प्रॉब्लम्स म्हळ्यार उगळटा म्हळ्यार एक उलयता आसतना तें सारकें उलोवंक जायनातलें आनी वखदां आमी आयुर्वेदीक पुरा केली कांय जावना लास्ट तुमचें मागणें हर एक दिसा सकाळीं दनपारां सांजचें भाग घेवन आसा हांवें म्हज्या पुताक सांगलें ह्या समस्येंतून एकल्याच्यान परिहार करूंक जाता तो जावं जेजू पुता कित्याक तूं सुटावे बायबल वाचूंक सुरू करिना बऱ्यापण जाल्यार तुकाच न्ही ही हे भुरग्याक कितें भोगलें आनी ताणें थोडे साम्स किर्तनांत आमी सुरू केला किर्तनां बुधवारांत हांव सुरू जावन आसात म्हज्या मोगाच्यान ह्या दिसांनी साम्स बऱ्या जायती बाबडी तुवें भाग घेवन आसा देवाची उतर कित्याक हांव म्हणटा म्हण हांव खंय वयतना पळयलां की कितले लोक दिल्ली टेस्टमनी अशें आसा की आमी देवाचे उतार वाचले प्रकाश हात दवरले देवाचे उतार वाचले परत्यान वाचले समस्येंत सुटका मेळ्ळी म्हळ्यार 1 पटी वाचता आसतना 2 पटी वाचता आसतना 3 पटी वाचता आसतना आमच्या भितर देवाच्या उतराचो उजो पेट्टा आनी ते उतार भितरला बदलूंक सुरू जाता एमॉसाच्या वाटेर परतून एमॉसाच्या वाटेर दोग जाण खंतीन इरारेन टेन्शनार आपल्या हळ्ळेक वता आसतना जेजू तांच्या मध्येंत उबे रावलो जेजू उलयता आसतना तांची काळजां हुलपोंक लागली म्हळ्यार देवाचे उतार एक उज्या सारकें ते आमच्या भितरल्या भितर काम करता जावं तरी असका ते सोंड धांवता आमकां कळटा कितली टेस्टमनी आयकले की कित्याक म्हळ्यार देवाचे उतार म्हज्या मगज चनू ह्या आवयन म्हणलें कित्याक पुता इल्लें बायबल वाचते वय जाल्यार वाचता तुजें तोंड सारकें जावंक पुरो आनी ह्या आवयचे उतार ह्या भुरग्याक मानून घेतलें ताणें थोडी किर्तनां वाचूंक सुरू केली किर्तन साम 1 पयले वाचली आवय म्हणटा फर्स्ट दीस साम 1 समज 8 पटी म्हज्या पुतान वाचले जाल्यार हांवें सांगलें पुता स्पश्ट वाच ताणें बरें दुसरे डायरेक्टली साम 121 वाचले पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उगारता दुसऱ्या दीस फर्स्ट ताणें उलयलें उतर पर्वताचेर म्हळ्यार सगळें तोंड उक्तें करून ताणें उलोवंक सुरू केलें म्हज्या मोगाचें देवाचे उतार तुज्या तोंडान एक वर्ती सकत उपसयली आनी भयण म्हणा लागली जायते मागणे करता म्हजो पूत जायते बायबल वाचता ब्रदर फर्स्ट म्हज्या भुरग्याचें तोंड सारकें जालें सेकंड बँकान काम मेळ्ळें थर्ड म्हज्या भुरग्याक बरी सैरीक मेळ्ळा कित्याक म्हज्या भुरग्याची जिवीत इतली बदलावण आयला की आमच्या कुटुंबांत इतली बदलावण आयला की देवाचे उतारस आमच्या कुटुंबांत एक क्रियात्मक आनी क्रिया जिवे उतार आमचे कुटुंबच परिवर्तन केला वय म्हज्या मोगाचें आज उतार आमकां अशें म्हणटा की जुवांव परमणे शुभ वर्तन आपुरबायचे उतार म्हणटा की पळय हांव ह्या संवसाराक एक उजवाड कसो आयला उतार म्हणटा जॉन चॅप्टर 12 वर्स 46 हांव ह्या संवसाराक एक उजवाड कसो आयला देखून म्हाका सत मानतलो काळोखान उरचो ना ह्या कुटुंबान जेजूक सत मानलें जेजूक स्विकार केलें आनी त्या उतरान सकत अनुभव करीत न्ही आनी येवकरीस बळवंत जावन रावली जाता तितल्या परी मिसां वचून ताणें ट्राय केलें आनी हरीक तांच्या भावार्थाद्वारे मोगाचें न्हू आज भावार्थ तुजो आनी म्हजो इम्पॉर्टंट जावन आसा आज तुजो आनी म्हजो भरवंसो ह्या काल्वरीचें आसा वयस जाल्यार आयिल्ल्या सगळ्या वायटांक तूं पाठ करूंक शकते आयिल्ल्या सगळ्या अनवरांक तूं फूट करूंक शकते कित्याक कश्टा वयर जेजू सयत वेला न्ही गी अनवरा वयर जेजू सयत वेला न्ही गी तुज्या जिवितांत आयिल्ल्या समस्येच्यान की व्हड समस्ये जेजून पळयला ताका जेजू कळीत आसा एकडी दोळे धांपून बापा पुता पवित्र आत्म्या अर्घा दिवया बापा तुजो विश्वासी मोग तुज्या पुत्र जेजू क्रिस्ता द्वारे आमकां तुवें दाखयलाय रात आनी दीस तूं आमचो मोग करनासताय बापा आवयच्या गर्भांत जावन आज पर्यंत आमकां तुवें सांडूंक नाय आमकां तुवें सोडूंक नाय तुजो विश्वासी मोग खरा नासतना आमकां तूं दाखयता साय बापा
बापा तू एक दयाळ देव, काकुळदार, विश्वासी बापा, तुझ्या गणित मोगाक सकाळच्या वेळार आम्ही अर्घ दिता बापा, आम्ही स्तुती करता बापा, आम्ही वाकणता बापा, आम्ही दिनवासता आमची नावा बापा तुझ्या हाताच्या तळटाचे तुवें कांतयलाय, तुझ्या पुत्र जेजू क्रिस्ताक दान पातकांतावन आमकां सोडयले, सुटका लाभयले, एक नवें जिवीत आमकां जण एकला फावो कर, तुझ्या दैवीक त्या सक्त्यान आमकां बोर तुज्या गोपान तुवें आमकां वेंगोवन घेतल्या खातीर काळज जाता, तुका आमी अर्घ दिता, वाकणटा, दिनवासता आनी स्तुती करता. आमेन. म्हज्या मोगाच्या विषय घेवया प्रत्येक तरान आज जेरेमिया चॅप्टर 31 वर्स 3 उतार आमकां अशें म्हणटा की पयसतावन सर्वेस पर ताका दिश्टी पयसतावन सर्वेस पर ताका दिश्टीक पडलो, सासनीक मोगान सासनीक मोगान हांवें तुजो मोग केला, हांवें तुजो मोग केला. सासनीक म्हणजे आमी उलड्यान उणें अर्ध वर सांग आय लव यू जीजस, आय लव यू जीजस, आय लव यू अर्ध वर बारीक कश्ट आमी सांग फ्रो समय हांव तुजो मोग करता, हांव तुजो मोग करता वेळ म्हणून फ्रो आमी सांगचे चड देवान इतलो आमचो मोग केला की मीत मेर ना, आमी करचो मोग देवाचो इल्लोसो जावं फ्रो देवान रात आनी दीस आमचो मोग केला. जॉन 3:16 आपल्या पुत्र जेजू क्रिस्ताक मनशा कुळा खातीर ताणें धाडलें. म्हज्या मोगाचे न्हू हांव देवाचेर विस्वासी रावता मनशान की देव आमचेर रात आनी दीस विस्वासी जावन आसा. म्हज्या मोगाचे न्हू हांवें सुम्या हांव तुजो पाट लावता जावन म्हणच्या की देव रात आनी दीस तुज्या मुखल्यान पाटल्यान उजव्याक दाव्याक हजार आसा. म्हज्या मोगाचे न्हू आमी देवाच्या मुखार कांयच न्हय, कांयच न्हय, कांयच न्हय, आमी सिर्फ फुरफुरते आसो जायते पोटी जाल्यार वेळा काळा पुर्वीच तो तुज्या समस्यांतल्यान तुका भायर काडटा. हे घडीत हांव तुमच्या मुखार दवरता. जायती क्वेश्चनां, जायती सवालां, जायती आमच्या जिवितांत असली सवालां आसात. एक व्यक्तीन सांगले विशय अशे आसा, ब्रदर हांवें डीप कॅरिस्मेटीक म्हजी जिवीत एकच मोठी बिजनेस फ्लॉप जालो, समस्येक सांपडलो, लाखांनी रिणार पडलो, वाटना आनी तो देश सोडून म्हाका इंडियाक येवचें पडलें. आयलो आनी कंटिन्यू रित्यो केली, मागले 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 3 वर्सां एक वाट उक्तें जावना, एक वाट 3 वर्सां मागीर हांव शांत बसलो, कांयच म्हणून देवा लागीं फुरफुरूकी ना, बरें म्हणून ना, वायटी म्हणून ना, कित्याक कांयच म्हणून ना. म्हाका कळीत हांव शांत जालो, मागला इतले उपास केले, मागले जो मनीस दिवंक आसतो पयशे, बिजनेस म्हाका लॉस केलो, पार्टनर ताणें कंप्लिटली बुडयलो, ताचे आतां पाताना कांयच ना. 3 वर्सां जालीं. हांगा म्हणटा की पळया उपदेशकाच्या पुस्तकांत 23:3 वळी 1 म्हणटा हर एक वस्तूक एक काळ आसा, आकाशाच्या पोंदा हर एक कामाक एक वेळ आसा, एक वेळ जल्मोक, एक वेळ मरोंक, एक वेळ रोवंक, एक वेळ रोयलेले हुमटून काडून, हर एक वेळ आसा. म्हज्या मोगाचे न्हू टायम असो आयलो की 3 वर्सां डीप मागणे केले, रात दीस मागणे केले, रिती वैरिती केली, सगळे केले. 5 महिने शांत तो घरा बसलो, मिसाय वेचे आपल्यातलं मावून मावून वता म्हणटा मावून रावंक सुरू केलें. 5 महिन्या उपरांत एका मनशान ताका युरोपाची विजा काडलेली. पळया टायम, वेळ, घडी जायते कडेन म्हणटा हांवें देवालय मागले, हांवें इतले रित्यो केली, हांवें इतले मागणे केले, हांवें इतले दैविकाचे तेर्स केले, हांवें इतले तेर्स केले, हांवें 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 केले केले केले. अशें म्हाका न्हू हे भावान सांगलें टेस्ट मनी 5 महिने हांवें कांयच करूं, हांवें पुरो केलें, 5 महिने कांय करूंक ना. 5 महिन्यान म्हाका युरोपाची विजा मेळ्ळी. हांव गेलो युरोप, काम बरें मेळ्ळें. युरोप काम करता आसतना त्याच गांवांत म्हाका कोणें बुडयलो व्यक्ती, तोय थंय मेळ्ळो. हांवें त्या व्यक्तीक म्हणलें कित्याक तुवें म्हाका अशें केलाय. तो म्हणूंक लागलो तुज्या खातीर ह्या गांवांत हांव आयला, कित्याक तुजें एक रीण फारीक करचे खातीर. मात्र न्ही ब्रदर, ताची म्हजी फ्रेंडशीप परतून जाली.
ताणें थोडे पयशे म्हज्या हातान दिले. हांव एक दीस इगर्जे वचून दोळ्यांतली दुकां काळ. आज म्हाका युरोप हाडले इम्पॉर्टंट न्ही, म्हजो फ्रेंड मेळ्ळो इम्पॉर्टंट न्ही, ताणें म्हाका पयशे दिले इम्पॉर्टंट न्ही, म्हजे देवाचो मोग कितलो व्हरतो. पळया 3 वर्सां हांवें इतलें मागले, लास्ट चिंतलें की देव म्हजे मागणी कितें आयकना. देव आमी कितल्यो रित्यो केली, इतले उपास केले, इतले बायबल वाचले, पण तुमचे मागणे पळयला कित्याक 5 म्हयने हांव शांत जालो. 5 म्हयने हांव शांत जालो, देव शांत जावना. कित्याक देवाक म्हजेर हुस्को आसलो. मोगाच्यान आमी चिंतल्या बरी देव न्ही, आमी चिंतल्या बरी, आमी केल्ल्या बरी देव न्ही. म्हणजे आमकां आत्ता जायचे म्हणटा चिंता जावं फुरो. आमकां 1 वर्स भितर जायची, 2 वर्सां भितर जायची, 3 वर्सां भितर जायची. देवाची मांडवळ सगळे सेपरेट. म्हज्या जिवितांत उडास आसा. 2015 म्हज्या मोगाच्यान इस्रायलांतून आयलो. 16 ताबोर वावर केले, 17 ताबोर वावर केले, 18 ताबोर वावर केले, 19 ताबोर वावर केले. 19 एंडाक नोव्हेंबरांत हांवें विचारलें, सुम्या हांवें कितें करचें. देव म्हणूंक लागलो, बस रातचे मागण्या. आज देवान सगळे वाटे उक्ते करून म्हाका दाखयली. म्हज्या मोगाच्यान आमी चिंता, वेग चिंता, देव चिंता, अनेक चिंता. त्या खातीर कणवळ नाकात. जॉन चॅप्टर 14 वर्स 1 तुमी कणवळचे न्ही. जॉन चॅप्टर 14 वर्स 18 तुमकां अनाथ बरें सोडून वचना. जॉन चॅप्टर 14 वर्स 27 खंत करचे सोन सोडा. खंत काण म्हज्या मोगाच्यान आमच्यान कांयच करूंक जायना. ना एक दीस आमच्या आवक वाडोवंक जायना, ना सिंगल रुपये रीण फारीक करूंक जायना. त्या खातीर टायम देवाक कळीत आसा. ते देवा ते विस्वासी जावन रावा. हो भाव म्हणालो 5 म्हयने हांव शांत खालतो जावन रावलो. देवाक फुरफुरू ना, कोणाक कांय म्हणू ना, बायलेक किबो मारूं ना, भुरग्याक किबो मारूं ना, बेबद्यापणान जियो ना, कांयच ना, शांत जालो. म्हणजे कुटुंब बरें जावन आसलें, कांयच म्हणू ना, कोणेय कांय म्हणू ना म्हाका. बट ताच्या मदल्यांतल्यान देवान म्हजें जिवीत अशें काम करूंक सुरू केलें की हांव सरप्रायज. हांव विचारूं ना देवा म्हाका थंय धाड, विचारूं ना देवा म्हज्या फ्रेंडान इतलो लॉन म्हजें फसयला, म्हाका तो मेळ्ळेशी म्हणूं ना, म्हजे पयशे पाटी म्हणूं दी म्हणूं ना. बट देवा कळीत आसते केदाळा खंय कितें कशें सगळें देवा कळीत आसते. मोगाच्या न्हू एक उडास दवरा. आमी कितलेय फुरफुरूं दी, कितलेय आमी ग्रामाल करूं दी, देवाक सगळें कळीत आसा. वेळा काळारच तो तुका वयर उबारता. जावं आज भायर तो आयले, जावं तुजे बिजनेस फसले, जावं आज तूं कॅन्सर म्हणले पिडा आयला, जावं आनी कितें समस्या आयला, एवढाच तर देव तुजो मोग करना की. जावं तुजो घोव आजूलायना सारको सदांच किरी करते आसा तुजो घोव, जावं बायल सदांच फुरफुरते आसा, देवाक सगळें कळीत ना की. देव आज दोळे धांपून आसा की, कित्याक ताचो विस्वासी मोग केदीच सोंपना. उतार म्हणटा की विळापाच्या पुस्तकांत 22:3 म्हणटा, लेमेंटेशन चॅप्टर 3 वर्स 22 वर्ड ऑफ गॉड आमकां अशें म्हणटा. इकडे आयकुया आमी. सर्वेस्परसो विश्वासी मोग केदींच सोंपना. मुखार ताचे काकुळत केदींच अंत ना. ताच्या काकुळती केदींच अंत ना. तूं मागा नासतना राव, कितें ग्रामबालकर फुरफुरते राव, ताच्या काकुळती केदींच अंत ना. त्या खातीर म्हणटा न्ही की नांव तुजें म्हज्या हाताच्या तळटाचेर घातलेला. आमेन. सगळे आमचे दोळे धांपया आनी म्हणया तुजो मोग करता सुम्या म्हणून सगळीं ह्या गायनात काळजांत म्हणा. इतलेंच म्हणा तुजो मोग, इतलेंच म्हणला पुरो आमकां आयच्या दिसा. कित्याक जेजू ताचो कितलो मोग करताय, तुजे भितर कितें सगळें तें सुम्याक कळीत आसा. तो आमचो बाप दयाळ काकूदाल त्या कळीत आसा. आमच्या करण्या प्रमाणे
आमचो देव आमच्याले व्यवहार करिना ताच्या अगणित काकुतीद्वारे तो हर एक दीस आमकां राखता सांबाळटा आनी आमकां उदरगतीच्या पावंड्यार पावयता. सगळीं सांगात म्हणया आमी तुजो हांव मोग करता, तुजो हांव मोग करता जेसू, तुजो मोग करता, तुजो हांव मोग करता आतां आनी सदां, आतां आनी सदां. तुझ्याच पांयां आज रावता सोम्या, पांयां रावतलो वै सोम्या, तुजे वाटेन हांव चलतलो, तुजी संगी हांव गायतलो. हांव फाटी सोसना तुझ्याच पांयां आज हांव रावता, तुज्या पांयां रावतलो, तुजे वाटेन हांव चलतलो, तुझे संगी तुजे संगी हांव गायतलो. हांव फाटी सोसना, हांव फाटी सोसना. बापा सासणी मोगान तुवें आमचो मोग केलाय बापा. आज आमच्या विशयां सगळे तो कळीत आसा बापा. हांवें करचो मोग तुजेले कांयच न्हय बापा. तो तुजो मोग अगणीत आनी अगणीत आनी अगणीत जावन आसा बापा. म्हज्या मोगाळा आज सगळ्या पिडेस्तांचेर, कश्टांतल्यांचेर, अनवर सांपडल्यांचेर, विजा ट्राय करतल्यांचेर, पारगांवचो इंटरव्यू दिवंक येतल्यांचेर बापा तुझ्या दैवीक मोगान ताका भर बापा. आमचे साध्य बापा, तुझे साध्य बापा. बापा आमकां दुयेंस हरी रिसोलोन वरचे, राखोन वरचे, सांबाळून वरचे म्हणून बापा तुझ्या पुत्र जेजू चरण मागता. आमेन. म्हज्या मोगांचे विश्वासी देवान केले असर खातीर हांगाचे दोन टेस्टमनी आमी आवळ आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. उडपी कुंतल नगर थावन फ्लोरिन डिसोजा म्हणली एक भयण देवान तिच्या जिवितांत केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक खुशी व्हरता. ती म्हणटा म्हज्या घोवाक एक बरें काम मेळचे खातीर आनी ताका पासपोर्ट मेळचे खातीर हांवें पिटिशनां बरोवन घाल्लीं आनी देवा लागीं कंटिन्युअसली मागून आसली. देवान म्हजें मागणें आयकलें आनी म्हज्या घोवाक एक बरें काम मेळ्ळें आनी वेळार म्हजो ताजो पासपोर्ट आयलो देखून धन्य देवाक हांव काळजांत थावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 138 वर्स 1. सर्वेस्परा सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तुका अर्गां दितां. तुज्या दुता मुखार हांव तुजी स्तुती गायतां. वियन्ना म्हणली भयण दुबय थावन ताच्या पुताच्या जिवितांत देवान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक खुशी व्हरता. ती म्हणटा म्हज्या पुताक एक बऱ्या इस्कॉलांत एडमिशन मेळूंक जाय आसलें आनी त्या एडमिशनाक मेळचे खातीर एक एंट्रन्स एग्जाम सयत पास करूंक जाय आसलें. तवळ हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन घालें आनी सकाळीं दनपारां सांजेर युट्यूबरांच्या मागण्यांत हांवें भाग घेतलें आनी थंयसर मेळचे देवाची उतरां हांव कंटिन्युअसली रिपीट करून मागून आसलीं. आतां देवाच्या कृपेन म्हज्या पुताक एडमिशन फावो जाला देखून हांव धन्य देवाक काळजांत थावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 136 वर्स 23. आमच्या कश्टान ताणें आमचो उगडास केलो कित्याक ताचो मोग सस्नाक तगता. साम 121. जण एकले सांगात उसारया आनी देवाक अर्घ दिवन म्हणया. पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारता, खंय तावन येता म्हजो आदार. सर्वेस्परा तावन येता म्हजो आदार. ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. तो तुजे पांय निसरूंक दिवचो ना. जो तुका राखता तो निदाना. ना इस्रायलाचो राखणो निदाना जेमेना. सर्वेस्पर तुजो राखणो तो तुका सावळी दिता. सर्वेस्पर तुज्या उजव्याक आसा. दिसाचो सूर्य तुका बाद करचो ना आनी रासो संद्रेम तुका त्रास दिवचो ना. सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्पर तुका राखतलो. तो तुजो जीव राखतलो. तूं भायर भितर सरतना सर्वेस्पर तुका राखतलो आतां आनी सदां काळ. हांगाचे दोन टेस्टमनी आमी आयकून देवाक अर्घ दिवया. प्रेज द लॉर्ड. एक भयण देवान तिच्या जिवितांत केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिता.
ते म्हणटा सुमार 3-4 वर्सां म्हाका एलर्जीचे प्रॉब्लेम्स आसले. हांव सकाळीं दनपारां आनी सांजेर यूट्यूबार येवच्या मागण्यांत भाग घेता आनी थंयसर मेळची देवाची उतरां कळनासतना हांवें रिपीट करून मागणें करूंक सुरू केलें. अज्या पितरान म्हणलें बरी, म्हजे एलर्जीचे समस्ये देवान कंप्लिटली म्हजेतून पयस केला. आतां म्हजी भलायकी बरी आसा देखून धन्य देवाक हांव काळजांत थावन अर्घ दितां. साम चॅप्टर 69 वर्स 16. म्हाका जाप दी सर्वेस्परा, कित्याक उदार तुजी दया, तुजे व्हड काकुळतीन म्हजेर तुजी नदर घाल. एक भयण देवान ताच्या पुताच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ते म्हणटा म्हज्या पुताक हर एका टायमार एग्जामाच्या वेळार तकली फटाफट सुरू जातली. त्या देखून आमी जायते खंतीन आशिल्ले. त्या वेळार आमी डिवायन मर्सी पंगडाक कॉन्टॅक्ट केलें आनी तांकां आमचे प्रॉब्लेम सांगून मागूंक सांगलें आनी तांणी दिल्ली देवाची उतरां काण घेवन सदांच रिपीट करून मागून आशिल्ले. आतां देवाच्या कृपेन म्हज्या पुताचे तकली दुखाचे समस्ये कंप्लिटली पयस गेला. एग्जाम ताणें बऱ्या तरेन बरोवन बरे मार्क्सान तो पास जाला देखून धन्य देवाक हांव काळजांत थावन अर्घ दितां. साम चॅप्टर 118 वर्स 5. म्हज्या आकंतांत हांवें सर्वेस्पराक उलो मारलो. ताणें म्हजी विनवणी आयकली आनी म्हाका निवारलो. म्हज्या मोगाचेनो, आज साम्स 7:15 सुरू जातले. 131 थावन कंटिन्यू हे साम्स उसारण तुमच्या सगळ्या गरजा मागता. परतून म्हणटा खंयची इमिडिएट तुमकां गरज आसा 2-3 लाईव्ह चॅट करा. ते पळोवन आमी पवित्र सक्रामेंतार मागता. जायते लोक लाईव्ह चॅट वाचून आमी मागते आसा. साम 131 आज सावन परतून सुरू जाता. भाग्या इवन तुमकां वेळ ना, घरांत रांदतना कितें कितें मोबायल ऑन दवरा. देवाचे उतार आमच्या घराब्यान जायती वर्ती कामां करूंक शकता. देवाचे उतार आमकां लुकसाण करिना, मगर आशिर्वादांनी बेसांवांनी भरता. विशेष मांडावळ कार्मेल आश्रम कटकेरे कोटेश्वर कुंदापूर तालूक जावन आसा. म्हज्या मोगाचेनो, उडपी दिएसीस म्हज्या येया व्हडा संख्या सांजेर 4 वरां 7 वरां पर्यंत मोटवी रिट्रीट 4 ते 7, 15, 16, 17 म्हळ्यार परवास बुधवारा, ब्रेस्तार, शुक्रार व्हडा संख्येन हांव आनी दुसरे याजक आनी तशेंच कर्मलायट याजक त्या स्वतार आसतले. भुरग्यां खातीर, तरणाट्यां खातीर, पिडेस्त खातीर विशेष आराधना. तुमच्या सर्व गरजा खातीर हांव मागता. सांगा एकामेकाक येया व्हडा संख्या. भुरग्यांक लेट जाल्यार ह्या दिसांनी एग्जामी सुरू जावची आसा. मुखल्या दिसांनी भुरग्यांक सदां इल्लो लेट जाल्यार होण ना, तांकां घेवन येया आनी सुमेची काकूत आमी अनुभव करया. अनाउन्समेंट करता आमी ताबोर आश्रमाची वर्साची पयली कोंकणी रेसिडेन्सी रिट्रीट हांव आनी ताबोर टीम त्या स्वतार आसतले. 19, 20, 21, 22 म्हळ्यार आयतारा दनपारां 4 वरां तावन बुधवारा दनपारां 1 वरां पर्यंत. सांगा एकामेकाक येया व्हडा संख्यान. म्हज्या मोगाचेनो इन्नर हिलिंग डेलिव्हरन्स रिट्रीट. तशेंच म्हज्या मोगाचेनो अनेक आमची रेसिडेन्सी रिट्रीट आसा. ह्या म्हयन्याच्या 11 विनालय आसचें ना, विनालया रिपेरी गेला, थंय तांचे दुरस्तेचें काम चलतें आसा. म्हणजे आमचे रेसिडेन्सी अनेक रिट्रीट राजवडी म्हज्या मोगाचेनो वसाय त्या आसत. वसाय हांव लागीं आसा राजवडी. तुमकां कोण मिरा रोड आसा, दहिसर आसात, नायगांव आसा, म्हज्या मोगाचेनो नार्ला सुपार आसा, तुमी वसय आसा, विरार आसा. तुमकां सगळ्यांक एक लागशिल्ली सुवात ती जावन आसा. रेसिडेन्सी रिट्रीट करूंक 30 आनी 1 ह्याच म्हयन्याच्या 11 शुक्रार, शेनवार, आयतार. 30 आनी 1 जानेवारी, फेब्रुवारीची 1 तारीख, फेब्रुवारीची 2 तारीख 3 दिसाची रेसिडेन्सी रिट्रीट. थंय ते 4 जाण याजक आसात, कावन्सल आसा आमचे. त्या खातीर येया. प्रत्येक इन्नर हिलिंग डेलिव्हरन्स रिट्रीट हांव एंटायर टीम सगळी आमी त्या आसतल्या. त्या रेसिडेन्सी दोनूय रिट्रीट त्या स्वता लागीं पडटा. तुम्ही भाग घेया. वर्साच्या सुरवातेच्या म्हयन्यांतच 3 दीस सुमे सांगात रावून सुमेची दैवी काकूत आमी अनुभव करया. म्हज्या मोगाचेनो परतून ह्या लायव्हाक आमी भाग घेता आसतना विनवणी मागण्यांत आनी सामसान 2:45 to 4 o'clock एवकरिस्टीक मेरिकल तांत भाग घेया. कित्याक सगळो दीस मागता आसतना पळय त्या आराधनांत त्या सुटकेच्या वेळा सुमी आमकां जण एकला कितल्या लोकांची टेस्टिमनी हांगा आज येते आसा. तो जेजू तुमकां जण एकला आशिर्वाद करून दी, बेसांवांनी भरून दी. हे वर्स आमी चड आनी चड सुमेच्या मोगात शिपकोन रावया. आमेन. परत 4 टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. एक भयण देवान तिच्या भुरग्यांच्या जिवितांत केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता.
ती म्हणटा म्हज्या दुवेक एक बऱ्या मेडिकल कॉलेजींत एडमिशन मेळूंक जाय आनी तशेंच म्हज्या पुताक एक बरें काम मेळूंक जाय म्हणून हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन घाल्लें आनी तांचे लागची देवाची उतरां काडून घेवन सदांच रिपीट करून म्हज्या भुरग्यां खातीर हांव मागून आसतलीं. देवान म्हजें मागणें आयकलें आनी म्हज्या दुवेक एका बरे मेडिकल कॉलेजींत एडमिशन मेळ्ळें. मात्र न्ही म्हज्या पुताकी एक बरें काम मेळ्ळें देखून हांव धन्यदेवाक काळजांत थावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 145 वर्स 18. आपणाक उलो मारतल्या समेस्तां काळजांत थावन ताका उलो मारतल्यांक सर्वेस्पर सदांच लागीं आसा. एक भयण तिच्या धुवेच्या जिवितांत देवान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा म्हज्या धुवेच्या कामान ताका कसलेंच प्रोजेक्ट मेळनासलें. ताका बरें प्रोजेक्ट मेळचे खातीर आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन घालें. मात्र न्ही सकाळीं दनपरां सांजेर युट्यूबार येवच्या मागण्यांत आमी कुटुंबा समेत भाग घेवन मागून आसल्या. देवाच्या कृपेन म्हज्या धुवेक एक बरें प्रोजेक्ट मेळ्ळां देखून धन्यदेवाक हांव काळजांत थावन अर्गां दितां. साम 147 वर्स 3. फापसल्ली काळजांत तो बरी करता आनी तांचे घाय तो बांदता. एक भयण ताच्या जिवितांत देवान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा सबार तेंपांत हांव आमच्या घरांत समाधान नासलें. सदांच झगडें चालू आसलें. त्या देखून आमी जायते खंतीन आसले आनी डिवायन मर्सी पंगडाक आमी पिटिशनां बरोवन घालें आनी आमच्या घरांत समाधान येवचे खातीर आमी मागलें. तांणी दिल्ली देवाची उतरां सदांच रिपीट करून म्हज्या मागण्यार हांव मागून आसली. देवान म्हजें मागणें आयकलें. आतां आमच्या घरांत शांती समाधान आसा. कसलेच प्रॉब्लेम्स ना देखून धन्यदेवाक हांव काळजांत थावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 135 वर्स 3. सर्वेस्पराची स्तुती करा कित्याक सर्वेस्पर बरो. ताच्या नांवां किर्तनां गाया कित्याक तें दुर्लभ. एक भाव गोवात थावन देवान ताच्या जिवितांत केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. तो म्हणटा हांव 2021 थावन डिवायन मर्सी पंगडा थावन येवच्या मागण्यांत सकाळीं दनपरां आनी सांजेर भाग घेता. ह्या वरवीं म्हज्या जिवितांत देवान जायतीं अजापां केल्यात. म्हाका मायग्रेन हेडेक आसलें. आतां तें हेडेक कंप्लिटली गूण जालां. तशेंच म्हज्या नातवाक एक बऱ्या कॉलेजींत एडमिशन मेळूंक जाय म्हण हांवें मागलें. म्हज्या नातवाक बऱ्या कॉलेजींत एडमिशन मेळ्ळां. तशेंच आमच्या घरांत आनी भाटांत हुंदराचे जायते त्रास आसले आनी आमच्या माडांत आसले सगळे नारळ हुंदीर खावन वतले आनी आमी ह्या कश्टांच्या वेळार दनपारच्या 3 ते 4 वरां म्हणसर येवच्या डिवायन मर्सी आराधनांत आमी मागणें करूंक सुरू केलें. आतां हुंदराचे त्रास कंप्लिटली पयस जाला देखून हांव धन्यदेवाक काळजांत थावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 107 वर्स 19. आपल्या कश्टांत ताणें सर्वेस्पराक उलो मारलो आनी तांच्या आकांतांतली ताणें तांकां निवारली.